दरेका मनशान आपली संस्कृताय आपल्या दायज विसरूंक फावना। देखीक पिळगांव वाठारांतली सरपंच मोहिनी जल्मी ही एक सरपंच आसून लेगीत भाजी विकता। तिणे स्वता शेतान रोयल्ली आणि साऱ्यांचो वापर करूंक नाशिल्ली भाजी बाजारांत ती विकता। मोहिनीन आपले दायज राखून दवरला आणि राजकीय पातळीचेर आसूनय हे ती काम करता। पळयात महेश गोवेकराचो रिपोर्ट। आपलो पारंपारीक जो बिझनेस आसा तो करप हे प्रत्येक मनशाचे म्हणजे ते आता खूप सारे लोक आता सोडीत आसा आपलो पारंपारीक बिझनेस, पूण आमी आमच्या फाटल्यानूच पळयता जी प्रेझेंट पिळगांव पंचायतीची सरपंच आसा मोहिनी जल्मी आनी तिणे ती भाजी विकता तेजेर फुटपाथेर बसून बिचोले मार्केटात। अशें दिसता की तिणे अजून आपलो सरपंच आसून सुद्दां आपलो जो बिझनेस आसा भाजी ती स्वता आपूण घरा लायता आनी सगळें ऑर्गेनीक ते खत वापरून ती भाजी लावन बिचोले मार्केटान ते विकता। सद्या केमिकल फर्टिलायझर वापरून भाजी काडटात आनी खुबशे प्रोडक्शनूय काडटात। ते कितकेशे हानिकारक लागून आसतात, पूण तिणे म्हायती दिल्या प्रमाणे तिणे अजून केमिकल फर्टिलायझर हे वापरूंक ना आनी जे ऑर्गेनीक खत आसा तेच वापरून ती हांगासर भाजी सद्या विकता। आनी सादारण तिणे म्हटलां की आमी 25 वर्सां जालीं ती बिचोले मार्केटान हांगा बसता आनी भाजी विकता। तेतून अशें दिसता की खुबशे लोकांचें अशें आसता की जे पोस्टार पावल्या उपरांत आपलो पारंपारीक बिझनेस सोडून दितात, पूण ती सद्या सरपंच आसा प्रेझेंट सरपंच आनी बऱ्यापैकी पंचायतीन काम करता। खुबशे प्रश्न तिणें सोडयल्ले आसा तेजे आनी एक एक्टीव अशी ती आसा, तरी पूण ती अजून भाजी विकता। तातूंत अशें दिसता की जे पोस्ट आसलो सुद्दां जाल्यार आपलो जो पॅशन तशेंच आपलो जो बिझनेस आसा तो कोणी सोडपाक जायना। हें एक आमकां उदाहरण आमच्या फाटल्यानूच दिसता। तशेंच सगळ्यांनी करून जे हे आसा ते आपले उपजिविका ती कोण चलयता पयलीं वचून तशेंच आपलें हें करपाक जाय। हांव खूब वर्सां पासून हांगा बसून बाजारांत बिचोले हांगासर बसून हांव भाजयेचो वेवसाय करता म्हटल्यार कितें आसा आमी भाजी स्वता तयार करता आमच्या घरा। आमची फॅमिली भितरूच आमी तयार करता, रोपां आसा ती आमीच तयार करता आनी तीच लावन आमी बाजारांत बसून ही भाजी विकता। आनी हे भाजयेचेर तितलें मेन म्हणल्यार जिवाक कांय त्रास जायना, एकी कडेन एका जाग्यार बसून आमी रावता। पूण कित्याक जेन्ना कश्ट करता पळय शेतान वचून त्या टायमार एक वेगळीच निर्माण जाता की अशें दिसता की आमी आयज कितें तरी तयार करून आमच्या पोटाक लागून बरो असो धंदो करता अशें दिसता। आनी म्हाजी ही भाजी हांगा उरना, बाजारान येयल्या मागीर रोखडीच आमची भाजी सोंपता आनी आमी ताका सारें बी अशें जास्त तशें कांयच घालिना। कितकी वर्सां जाली म्हणटा तुमी? जाली आतां एक म्हाका 20 वर्सां जाली आमी ही भाजी करता हांगासर ताजी अशी आनी विकता आमी। आनी बिचोले बाजारानूच बसता? बिचोले बाजारानूच बसता हांव खूब वर्सां पासून बसता। ह्या टायमाक आतां वाल भेंडे चिटकी तशी आसता, मुळो आसता, तांबडी भाजी आसता आनी पावसाच्या टायमाक आमची तवशी दोडगी मागीर बाकी सगळी जी आसता पळय ती भाजी आसता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आणि सानिका नागवेकर।